भायर इंडियेन आमी जेन्ना पळयता इलेक्शन जेन्ना जाता तेन्ना आतां मेन दोन ग्रूप आसता, NDA आसता आनी पयली आसली ती UPA. आतां UPAचे जाल्यार इंडिया अलायन्स. तर रेव्होल्युशनरी गोवन्स आयज ऑफिशियली डिक्लेअर करता की आमची दोनूय सिटां जेन्ना आमी जिखतले, नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा जेन्ना आमी जिखतले तेन्ना ही दोनूय सिटां आमी नॉन NDA अलायन्स जे आसा, म्हटल्यार नॉन BJP अलायन्स जे आसा ते मागीर इंडिया अलायन्स आसूं, सद्या नांव आसा तेजी इंडिया अलायन्स, नाजाल्यार मागीर आफ्टर पोस्ट इलेक्शन तेजें दुसरें कितें नांव आसूं, त्या अलायन्साक आमी दोनूय आमची सिटां दितले. आमी तेंच्या वांगडा रावतले, ते मागीर गव्हर्मेंटान आसतले नाजाल्यार ते ऑपोजिशनान आसतले. खंयसरूय आसल्यार आरजीची दोनूय नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवाची जिखलेली सिटां आमी नॉन NDA म्हटल्यार नॉन इंडिया अलायन्स हेका आमी दितले आनी तांकां आमी सपोर्ट करतले. आतां आमच्या अगेन्स्ट कंटेस्ट करपाचें काय ना, कित्याक दोनूय कडेन इंडिया अलायन्साचे कॅन्डिडेट ना. आतां आमच्या अगेन्स्ट कंटेस्ट करपाचें, आमकां इलेक्शनाक त्रास करपाचे, BJPक सपोर्ट करपाचे काय कितें, हें सगळें इंडिया अलायन्सान विचार करपाक जाय. कित्याक एज इट इज रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे 50% डोर टू डोर कंप्लीट जाल्लेले आसा. लोकांचो इमोशन, लोकांचो मोग आमच्या वाटेन वाडत आसा, लोकांचो प्रतिसाद आमकां बरो मेळत आसा. वेव जी आसा गोंयान सद्या ती RG सायडीन येत आसा, बिकॉज काँग्रेसचे वोटर वाजेल्ले आसा. आम आदमी पार्टीची जर बेजूच ना, 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी सोडली जाल्यार तेंची खंयसरूच बेज ना, खंयसरूच व्हॉलंटियर बेज ना, कसलेच तेंचे 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी सोडले जाल्यार काम ना. हेका लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्साक भरपूर चान्स आसा आनी आमी शुअर आसा की ही दोनूय सिटां आमी जिखतले आनी ती दोनूय सिटां आमी नॉन NDA अलायन्स, दॅट इज इंडिया अलायन्स नाजाल्यार दुसरें कितें तेका नांव दितले पोस्ट इलेक्शन, तांकां आमी दितले, वेदर दे आर इन गव्हर्मेंट ऑर वेदर दे आर इन ऑपोजिशन.